कीर्तन 53 देव ना म्हणतेल्यांची गत. पिसो आपल्या मनांत म्हणता देव ना, खुसडी आणि बुरशे असल्यांचे करथवा, बरें ते करतलो मनीस कोणूच ना. सर्गींत हांव देव मनशांचेर नदर मारता, देवाक सोदतलो एकलो तरी शानो आसात गाय म्हण पळयता. सगळ्यांनी वांगडी वाट धरल्या, सक्टांची साल कोटी झाल्या, बरें ते करतलो कोणूच ना, एकलो पर्यंत ना. ह्या सगळ्या कोट्या मनशांक गिन्यानच ना गाय, उंडो केल्ले भरी मुचे परजेक ते ग्राशितात, पूण देवाचे नांव ते उलो मारिनात. जंय भियोंक कसलेंच खारान ना, थंय ते भियान तरतरतले, कित्याक तुजेर धाड घाल्लेल्यांची हाडां देवान शिमडायल्यांत. तांकां देवान सांडलें देखून ते लजेक सांपडले. सियोनातावन इस्रायेलाक सोडवून येवं, जेदना देव आपले परजेची दाशा बदलितलो, तेदना जाकोब उल्हासतलो आणि इस्रायल संतोसतलो. आमेन.